to Goa 365 English News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. Political drama is still unfolding as Code of Conduct for the Assembly elections is around the corner. Today it is Arlikar and Moreno, yesterday it was Reginaldo and tomorrow it could be Zante. COVID cases have gone through the roof in Goa as well as India, despite the Chief Minister saying that he would instruct police and collector to enforce protocols. Looks like nothing is being done. As the old year ended, 2 cars caught fire in South Goa. Fortunately, there were no fatalities, though the vehicles were completely gutted. Now the news in detail. Political drama is still unfolding as Code of Conduct for the Assembly elections is all around the corner. In New Year, we could witness some more switching parties. But on the eve of New Year, on Friday, former Kurtorim Zilla Panchayat Moreno Rebelo resigned from the BJP, whom he had joined barely 20 days back. On the other hand, MGP's Praveen Arlikar also resigned and is all set to join the BJP. Political drama is still unfolding as Code of Conduct for the Assembly elections is around the corner. In the new year, we could witness some more switching parties. But on the eve of the new year, on Friday, former Kurtorim ZP Moreno Rebelo resigned from the BJP, who had joined barely 20 days back. On the other hand, MGP's Praveen Arlikar also resigned and is all set to join BJP. One party's leader is leaving and joining another party to become candidate for upcoming elections. Former ZP from Kurtorim, Moreno Rebelo, had left the Congress and joined BJP. He had portrayed as the probable BJP candidate for Kurtorim constituency. However, tables changed as former Congress MLA Alex Reginald Lorenzo ditched the party at last moment and joined TMC after resigning as MLA. Now, many contenders have come forward for his position. Moreno is one among the contenders who left the BJP and hoping for a Congress ticket. This comes a few days after MP Francis Sardina's son Shalom Sardina has shown interest to contest in Kurtorim on Congress ticket. Jail leader who were very strong with the BJP, they have gone and embraced TMC. I am taking such a big risk, but I want to make the people of Goa aware. Don't fall prey to this divisive politics. I am not saying that they are come to divide secular votes. Yes, secular is not important for me. I am saying they are come to divide all of us. That's why we must defeat them. And we have to see that in 2022, a Congress government is in place. And yeah, आमचे youth we seriously गेली जाल्यार हे काम जातले. I made a mistake. I didn't go to BJP, but I understood and I have come back. I am joining Congress today because my people all told me you join Congress. I am joining Congress to strengthen the hands of the Congress party. I am not going for anything. I am going to support the Congress and strengthen the Congress party so that they come to power in 2022. I will work tirelessly for that to happen. I will go wherever the party sends me. This is what I want to tell the people of Goa. In Pelnem, looks like BJP is going to ditch its Deputy Chief Minister Manohar Babu Asgaonkar. The latest is that MGP candidate Praveen Arlikar is all set to join BJP. Arlikar resigned from MGP on Friday. Sources say Arlikar would join BJP on Sunday. Arlikar is the front runner in Pelnem at this moment. Now, question is what would be the fate of Deputy Chief Minister and present MLA Babu if Arlikar backs the BJP ticket. Listen to MGP's Davlikar brothers on Arlikar. Praveen Arlikar सध्या तळ्यात मळ्यात आसा. पूर्वी तळ्यात मळ्यात आसा. प्रवीण आर्लेकाराक मोगो पक्षान व्यासपीठ दिलें. हांव तुमकां एकूच सांगता, आमकां थंय कॅन्डिडेट इम्पॉर्टंट ना. मयांत आनी पेडण्यात काही मतदारसंघ एपार्ट फ्रॉम दॅट आमकां कॅन्डिडेट इम्पॉर्टंट न्हय, आमकां इम्पॉर्टंट मोगो पक्ष. थंय आज मोगो पक्ष मुखार आसा. खूब मतदारसंघात मोगो पक्ष मुखार आसा, कॅन्डिडेट म्हणून न्हय. कॅन्डिडेट मोगो पक्षान दिले म्हणून ते काम करपाक शकले. आमचो मोगो पक्ष आमी 100% मये सीट हाडटा, 100%
पेडणे सीट येता कॅन्डिडेट कोणूय असो आनी हेच मोगो पक्षाचें यश आसा कारण मोगो पक्ष हो भुमिपुत्राचो पक्ष भाजपा प्रत्येक उमेदवार त्यांचे कडेन ना म्हणून हे पळोवपा लागला हे लक्षात दवरा तुम्ही कितली वाट पळयता तेची आमी वाट तेजी पळयना आमी फाल्यां सांजे पर्यंत फाल्यां न्हिदपरांत सोमार सकाळ पर्यंत आमचें डिसिजन आसतलें कितें तरी Ramesh Naik Raut and Shyam Chari Fugwa 365 from Margaon in Panaji. COVID cases have gone through the roof in Goa as well as India. On 31st December, the Kolwa police have taken on task to enforce traffic rules and COVID norms as tourists flock to Kolwa beach to celebrate New Year's Eve. However, there is no enforcement of COVID-19 norms. Despite the increase in numbers, hundreds of tourists are roaming the beaches without masks and with nobody enforcing any protocols. आज तुम्ही पळयतात न्यू इयराची जी तयारी आसा ती कोलवा हांगा चालू आसा. आज जेन्ना आमी DYSP प्रबोध शिरवयकारा फुडें जेन्ना उलयले तेणें सांगलें की आमी अरेंजमेंट जो आसा वो फूल केले कडेन आसा. ट्रॅफिक डिपार्टमेंटा कडच्यान कोलवा 2-3 कडेन जे जागे आसात त्या जाग्याचेर पार्किंग प्लेस केल्ले कडेन आसा आनी लोकांनी बरे भशेन येवचें आनी बरे भशेन न्यू इयर सेलेब्रेट करून वचचें म्हूण ताणें मागले कडेन आसा. आनी ताणें आनी एक मेसेज दिले कडेन आसा की लोकांनी ड्रिंक पिवन ड्रायवींग करचें न्ही आनी बरी ड्रायवींग करून बरे भशेन घरा कडेन पावचें म्हणून. आज फाल्यां न्यू इयर जातलें. ह्या न्यू इयराक आमी सदांच पळयतात की सरकारान म्हणले कडेन आसा SOP पाळची म्हणून. पूण जेन्ना आज आमी बिचाचेर आसात ह्या बिचाचेर कोलवा बिचाचेर एक सुद्दां SOP पाळ्ळे कडेन दिश्ट पडना. आतां तुमी पळयता आमचे फाटल्यान कितलेशे जे ट्युरिस्ट हांगा कोलवा बिचार येयले कडेन आसात ह्यांच्या तोंडाचेर मास्क सुद्दां ना. पूण हांगा खंय तरी जी ऑथॉरिटी आसा ह्या ऑथॉरिटीन आज पळोवपाची गरज आसा. कोरोनाची ज्यो केसीस आसात ह्यो कोरोना केसीस हांगा खूब वाडले कडेन आसात. आज मडगांवाक जवळ जवळ 80 ते 90 केसी प्रेजेंट आसात. कोलवाय आसात. खूब कडेन ज्यो केसी आसात ह्यो खूब आसा पूण लोकांक हांगा कांयच पडले कडेन ना. कित्याक लोक हांगा फ्रिली भोंवतात. सरकारान सांगले कडेन आसा SOP घातले कडेन आसा मास्क लावचे सॅनिटायझर यूज करचो म्हणून. पूण हांगा खंयच अशी दिश्ट पडना. हांगा आतां खंय तरी ऑथॉरिटीन पळोवपाचें आज 31st नायट आसा. ह्या नायटीक कितली जाण पॉझिटीव जातले हे कोणाच्यान सांगूंक जायना. आनी ही जर रेट वाडत रावली तर परतून एकदां आमकां गोंयांक लॉकडावन येवपाची शक्यता आसा. हे जर लॉकडावन नाका जाल्यार हांगा SOP पाळची पडटली. आज रातभर लोक ह्या बिचार आसतले. रातभर हांगा लोक आपल्याक जाय तें करतले जाय ती मजा करतले. पूण हांगा खंय तरी जी SOP आसा ती पाळपा जाय. आनीक आज तुमी बिचार पळयतात लोकांनी येवपाक स्टार्ट केले कडेन आसा. पूण हांगा जे मायग्रंट आसात जे लमाणी आसात हे हांगा ओपनली भोंवतात. ह्या लमाण्याचेर सुद्दां हांगा कोण एक्शन घेतना कोण पळोवपाची हे ट्राय करना. खंय तरी तांकांय खुशीन धाडपाची यत्न करपा जाय. हांगा खुबशे जे ट्युरिस्ट आसात हे आजुनूय येयत रावतात. बीच सांजचो बर्फा आसा तो आज सकाळी फूल जाले कडेन आसा. हांगा खंय तरी रिस्ट्रिक्शन येवपा जाय. गोवा 365 खातीर कोलवा साकून रमेश नायक रावत. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The running car at Kolwa caught fire on Thursday night. A Maruti 800 car was turned into ashes. Driver escaped from injuries. Firefighters rushed to site and doused the fire. Kolwa police has conducted the inquest. आज तुम्ही पळयतात की सगळे कडेन जो गाडयेक उजो लागपाचो आसा हो प्रकार चालूच आसा. खूब कडेन जाले की गाडयेक उजो जो लागता हो पळयत आसात. काल राती कोलवा हांगा असोच एक मारुती गाडयेक उजो लागलो. ही जी आमच्या फाटल्यान तुमी पळयतात ही जी गाडी आसा मारुतीची 800 ही हो जो गाडी चलयतालो ओनर हो कोलवा साकून येतालो आनीक येत तेन्ना हांगा अकस्मात ह्या गाडयेक उजो घेतलो आनीक मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनीक हो उजो पालयलो. सद्या कोलवा पुलिसांनी केस रेजिस्टर केले कडेन आसा आनीक तेणी फुडली जें इन्वेस्टिगेशन आसा हें चालू आसा.
उजो कसो लागलो वो आजुनूय कांय कळना तरी पूण बरें आसा कित्याक 9 वर्स आतां फाल्यां कॉमेर्स जातलें आज 31 आसा आनीक ह्या गाडयांक जो ओनर चलयतालो ताका कांयच जालें ना ही एक देवाली मिलार गुणवाचें जर वायट कितें जर जाल्लें जाल्यार हांगा खुबशें लॉस जाता आसलें हे गाडयेक उजो लागपाचो हे एक मोठें कोडे जावन आसा कसो उजो लागता म्हूण तो हो कांयच कळना वो खंय तरी सोदून काडपा जाय की हो उजो पेटपाचें कारण कितें कित्या खातीर हो उजो लागता कित्याक खुबश्यो गाडी अश्योच आसात की चलता चलता उजो लागले दिश्टी पडटात पूण हेचेर खंय तरी हें जावपा जाय सोल्युशन येवपा जाय ना जाल्यार अशें करून फॅमिली जर गाडयेंतल्यान वयता आनी जर ह्या फॅमिलीक कितें जालें बरें वायट तर मुखाल्लें कितें म्हणूनच हेचेर खंय तरी एक गंभीर विचार करून ह्याका उजो कसो लागता हो एक पळोवपाची एक टीम काडूंक जाय गोवा 365 कोलवा साकून रमेश नायक रावत. A car caught fire at GIDC Verna Road on Friday morning after the driver lost control and met with an accident. This apparently resulted in the vehicle bursting into flames. Firefighters rushed to the site and doused the fire. 21-year-old Prajot Naik, who was in the car, suffered minor injuries and is now undergoing treatment. It is difficult to provide government jobs to each individual. I have also spoken to the Chief Minister regarding the employment to the locals of my constituency through mining dump policy which will come into force soon. Also, the Forensic College which would be built at Kurem. The educational hub is also being built at Dharbandara which would transform at Kurem, PWD Minister Deepak Paoskar said. Paoskar was speaking during the inaugural function of development like the compound wall of Kalnath Devasthan, toilet block, street lights from Dukarmal to Torlemal at Kale Panchayat area. Paoskar said new dump policy is framed and mining would be restarted soon. Locals from my constituency will be prioritized in employment after mining corporation is formed. आता आमकां सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन प्रमाणे आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान डंप पॉलिसी परत रिस्टार्ट केल्ली आसा. त्या डंप पॉलिसी भितर लिजाच्या भितर जे मटेरियल आसा ते सुद्दां तेजे म्हणजे तेजी रॉयल्टी भरपा जाता आनी लिजाच्या भायर आसा ते सुद्दां प्रायवेट जमनी आसा जाल्यार सुद्दां रॉयल्टी भरपा जाता. ही डंप पॉलिसी आतां परत स्टार्ट जातली आनी कॉर्पोरेशन जे मेन आसा मेजर म्हणटा ते मायनींग चालू जावपाचें कॉर्पोरेशन आनी हे कॉर्पोरेशनाचे सगळे पेपर वर्क जाल्ले आसा. जी पॉलिसी जातली मायनिंगाची पॉलिसी ती पॉलिसी कशी आसतली विलेजरा खातीर जेंके कामगार कितली वर्सां काम करता जे रिटायर जाल्या जावं टर्मिनेट केल्या जावं तांकां VRS दिला तांकां सगळ्या परतून कामाक घेवपाचें रिटायर जाल्या तेंच्या भुरग्यांक टर्मिनेट केल्या तांकां कामाक घेवपाचें तांकां ब्रेक दिला म्हणजे खूब तरेन जे मायनिंगाक विलेजाचो पयली प्रायोरिटी. Government jobs will be given purely on merit basis. Others can do their own business. Water supply to Kale from Salauli Dam and railway overbridge will be completed soon, said Deepak Paoskar. At the same time, he also spoke on development works taking place at Kale, which would be completed within next 2 months. उदकाचो विशय आसा तो उदकाचो विशय जायकाचे साळावले डॅमार साकून काल्या उदक येवपा खातीर आमी 400 mmची डायमिटराची पायपलायन घातल्या आनी म्हाजे हिसपान आनी एक 10 दिसान 10 जानेवारी 2022 काल्या सगळ्या वाठाराक उदक येतलें. ह्या वाठाराक रेल्वे ओवरब्रीज. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The recent SGPDA meeting witnessed a lot of heated discussions with allegations that there is an accommodation in SGPDA on the SOPA and the SGPDA is doing whatever it wants. It is not willing to even listen to the court flying all over the place. The SGPDA monthly meeting took place on Friday. The argument broke out on wholesale fish market tender on ODP and PDAs. There is no one is coming forward to take SOPO. This time as the matter is in court, even though the tender has to be opened
On 18th, there were argument, doubts and question marks on PDA's intention after it refused to accept the tender proposal given by the Market Association. डिसिजन आमी आशिल्ले ते आज हायकोर्टान एक ऑर्डर दिल्ली आहा मार्केटाचेर की 27 तारीख पर्यंत 27 डिसेंबर पर्यंत टेंडर करप आनी ते दुसऱ्याक दिवप. आता ते म्हणटा तांणी टेंडर कॉमेस केला प्रोसेस तो 18 तारखेक ओपनिंग आहा. तो पर्यंत हायकोर्ट सेट दॅट यू गिव इट टू समबडी ऑर यू विल डिपार्टमेंटल बट अंडर नो सर्कमस्टन्सेस द एक्झिस्टिंग रिस्पॉन्डंट नंबर 3 तर आता तांच्या हाजे प्रमाणे एक 15 लाखाचे ऑफर दिल्ली होलसेल फिश असोसिएशनाक आनी दुसऱ्यान जो पळय कलेक्ट करतालो ताणें 15.5 लाखाची दिल्या. आता तांणी तिसरें हाडून इनवर्ड केला 17.5 लाख. हांवें रिकॉर्डाचेर घाला की हायएस्ट रेवेन्यू कोण आसा ताका ताका दिवपाक जाय कायद्यान नाजाल्यार यू टू गेट बिड्स फ्रॉम 5 पीपल कोणा कडेन कारण इज अ रेवेन्यू मॅटर. 1 रुपी लॉस टू द गव्हर्मेंट ऑर द PDA कॅन बी सिरियस इशू अशें म्हणून सांगलां. पण इनवर्ट करपाक लागून घेयना जाले तांच्या डिसिजन आमी सांगलां तांकां इनवर्ड ऑफ बर्थ रायट प्रत्येकाचो. म्हाका म्हज्यान गव्हर्मेंटाच्या चीफ मिनिस्टराक पत्र बरोवन सुद्दां इनवर्ड लेटर घेवन गेलो जाल्यार इट तुमी ते करता. नोबडी कॅन से यू आर नॉट टेकिंग इट. इट इज अ रॉंग डिसिजन. एक रिस्पॉन्डंट नंबर 3 म्हणून जो आता सोपो तो कलेक्ट करता ताका फुडें दिवप ना न्हू कोर्ट ऑर्डर क्लियर कट कोर्ट ऑर्डर हांगा डिसिजन ते कोर्ट ऑर्डराचे वायलेटीव डिसिजन घेतला की ताकाच दितले म्हणून. सो अशें दिसता की ही सगळी PDA एक होलसेल फीश मार्केटाचेर टेंडराचेर चलता क्लियर कट अशें दिसता कित्याक कोर्टाची डायरेक्शन क्लियर आसतना 3 म्हयन्यांनी टेंडर प्रोसेस कंप्लीट करून ताका तांणी एक्सटेंशन घेतला टायम टील 5th. 2 दीस जाले गेले ते पयशे कलेक्ट करना. सो दॅट इज लॉस ऑफ रेवेन्यू हॅपनिंग एट द मोमेंट. पूण ताकाच ते दिवंक सोदतात. होलसेल फीश मार्केटान आनी एक ऑफर दिल्या ताजे वयर ऑफर ते मनशान दिल्या. पूण पब्लीक एक तिसरो मनीस म्हाका मेळ्ळो ताणें 17.5 लाखाची दिल्या. ताजी कित्याक ऑफर कन्सिडर जायना हें कळना म्हाका कित्याक ताणें कोणाक सेटींग करूंक ना म्हणून. PDA wants to give a tender to an old contractor. This is an insult to the court, Marga Wholesale Fish Market Association alleged. ना टेंडर तेणें एक आउट केला पूण टेंडर ते ओपन करतले 27 तारखेक. पूण ना जानेवारी 17 तारखे 18 तारखेक ते ओपन करतले म्हणून अशें तेमी हे केल्लें आसा तेंचे ऑनलायन इंतू आसा. PDAचे ऑफिसर तुमी आयात सगळे आमी कॉपरेट करता आमचे मेंबर तुमकां कॉपरेट करता आनी कलेक्शन करपाक दिता. पूण तुमी कित्याक करना कित्याक करपाक तयार ना. आमचे 24 तारखेच्या लेटराचो आजून तेणें रिप्लाय करूं ना. पूण आज मिटिंगे भितर ते परते हे सांगपाक लागले की कोण 15.5 लाखाक आदलो कॉन्ट्रॅक्टर तो दिता म्हणले खंय. आमी 17 लाख दिता म्हयन्याक. हेचे पयलीं तो 9 लाख दिता आसलो आतां कितें 15.5 लाख दिता म्हणटा. इतले दिसान कितले खाले आसतले तेणें चोरून हे मार्केटाक कितले कलेक्शन जाता आसतले पयशे. हे गोंयकाराक पिशा काडटा सारकें आनी तो आदलो कॉन्ट्रॅक्टर तो लोकांक मिसगायड करता सामकें. नाका जाल्यार ती इश्यू करून मिसगायड करता. पण आमी कशें मिसगायड जावपाक दिवपाना आनी हे फाटी आमी वगैरे रावपाचें ना. कंटेम्प्ट ऑफ हायकोर्ट ताणें केलें आमी करतलेच तेंचेर कितें एक्शन. आमी हायकोर्टाक परते वयतले आनी मेंबर सेक्रेटरी सोडपाना. मेंबर सेक्रेटरी आज आमचो लेटर घेवपाक इनवर्ट करपाक डिनाय केल्लो आसा. आज ऑनलायन प्रोसेस चालू जाल्लो आनी कितें लेटर करपाक जाय ना. ऑनलायन प्रोसेस जालो तो एका टेंडराक. तो टेंडर 17 तारीख पर्यंत लास्ट आसा. 18 तारखेक टेंडर ओपन जाता. तितले पर्यंत हायकोर्टान डायरेक्शन कितें केला तेन्ना पर्यंत तुमी कलेक्शन करपाक जाय म्हण. तुमचे ऑफिसर वचून थंय कलेक्शन करपाक जाय. हायकोर्टान क्लियर बरयला. अरे ते हायकोर्टाचे ओवररूल करता म्हणून ते आतां कोण जाणा भितर आसतले करप्शन आसा न्ही. तूं मेळ्ळो तांकां हांव मेळ अरे हांव गेलो परते मुगे क्लार्क गेलो पयलीं ऑफिस स्टाफ येलो तो लेटर घेवन गेलो इनवर्ट करपाक. अरे तुमी दिनाका आमकां इनवर्ट करपाक कशें डिनाय करपाक शकता ते तूं म्हाका सांग. डिनाय करपाक शकता खंयचोय लेटर डिनाय करपाक शकता म्हणजे हितून कितें तरी गोलमाल आसा करप्शन आसा म्हण न्ही. ही चोरी कितें जाता ती आमी लोकांक सगळे सबंद गोंयकाराक दाखोवपाक सोदता. ही चोरी कितें चल्ला ती हांगा PDA आनी आमी वगैरे रावचे ना. आतां कशें वगैरे रावचे ना. आमचे कडेन हायकोर्टाचो ऑर्डर आसा आनी ते चलतलेच तेजेर. आतां तुमी फी कोणाक दिता ते आमी सद्याक कोणाक दिल ना फी. कोण येवना कलेक्शन करपाक लास्ट 2 days. SCPDA member secretary Ranjit Borkar was questioned on the controversy that took place at the meeting. Listen to him. आमी 2 एप्लिकेशन येयल्ली. एक 15 लाखाचे एक 1550 मिलाग्रीस आनी 15 लाख 50,000 दिता. आनी तेजेर आमी डिसायड केलां कोणाक हायेस्ट खात्याक दिवपाक
मागीर 17,000चे एक आयिल्ले न्ही 17,000 ते येयला मागीर येयला ना पूण देडान सुमार आयिल्ले न्ही ते देडा येवं आमगे एंट्री मिटींग कित्याक घेवना आमगे मिटींग मॅट्रिक येयला ना आतां ना आतां घेतला पयलीं कित्याक घेवना आमी मिटींग चोय आमगे मिटींग आसलोली 11 o'clock आमी मिटींगे कोणे अजेंडा काडाय अजेंडा कोण कितें आहा तें आमगे येयला अजेंडा कोणे फकत दोनी एप्लिकेशन आसली ती 2 एप्लिकेशन आमी आतां मिटींग घेयल्या आनी तेजे फाटल्यान आतां 2 येयल्या इवनींग ती आमी घेयल्या एंट्री घेयल्या पळय दनपर येयलो पण तेणी मिटींग आमगे 11 आहा म्हूण तेणी घेवना म्हळ्यार आमगे मिटींग आतां आमी दिगांबर कामता कितें काम पडलें तो म्हूण तेणें मातशें मिटींग हाड दवरूंक लायला आमकां 2:30 ताका लागून आमी आतां इवनींग दवरली म्हळ्यार बिफोर मिटींग बिफोर अजेंडा 2 एप्लिकेशन आहली ती आमी मिटींगेक आयल्या आनी तेजेर कोणा हायेस्ट आहा ताका आमी दिला मिलाग्रीस फेर्नांदीस तेगेले हायेस्ट आहले 15,50,000 ताका आमी हें कंटिन्यू करपा लायला टील टेंडर प्रोसेस इज कंप्लीटेड. Sandeep Twekar for Goa 365 from Margao. The weather will remain cool and dry for the next 5 days starting from December 31st. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 33 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. No large change is expected in minimum temperatures for the next 2 to 3 days according to the Met Department. Skies will remain mainly clear for the next 48 hours and light haze and fog at isolated areas has been predicted until 3rd January. Those travelling should exercise caution. No weather and fishermen warnings have been issued. Bureau Report, Goa 365. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa 365 TV. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Goa 365 TV. Or download our app, which is available on both Android and iPhone, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365. Here's wishing all our viewers a very happy New Year.